नमस्कार समेस्त आयकुप्यांक. 99.8 FM, Awaaz community radio, Southampton, UK आनी वित्रायलोले कार्यावळीन कोंकणी उलोय लंडन फुलोय. हांव सावियो रॉड्रिक्स आयज कॅलिफोर्नियांक थावन एक कविता सादर करता. ही कवितेचें नांव वावराडी आनी रोसपी मानेस्त कोवी बाब एंथनी कोरेया पियनकार, गांवान सायपें, कांदोली, बार्देस, गोंय. तर आयकात, वावराडी. जल्म ते मोर्न मेरेन वेवसायेन मनीस वावराडी. जल्म ते मोर्न मेरेन वेवसायेन मनीस वावराडी. जावं तो देसाचो राष्ट्रपती वो वाटेवेलो एक भिखारी. समाजीक, धर्मीक, राजकीय आदी मळार सेवा घेवपी न्हय पूण दिवपी वावराडी. समाजीक, धर्मीक, राजकीय आदी मळार सेवा घेवपी न्हय पूण दिवपी वावराडी. वावराडी जावन दिसपट्टो जोडूंक जाय, आपल्या कुटुंबाक सांबाळूंक जाय. प्रत्येक कुटुंबान घर संवसारी वस्तोरी विसव नासतना वावर करून कश्टवता. प्रत्येक कुटुंबान घर संवसारी वस्तोरी विसव नासतना वावर करून कश्टवता. कसलोच वावर करूंक लॉज उणें पडना. बेकार मनशाक मान आदर मेळना. कुडींतलो घाम वारोन पोट भरूंक जाय. कोश्टी वावरान समाजान परजळूंक जाय. कुडींतलो घाम वारोन पोट भरूंक जाय. कोश्टी वावरान समाजान परजळूंक जाय. पाय दोतोर, आदवोगाद आसा म्हूण भुरग्यांनी तोच वेवसाय करचो म्हूण ना. शिक्षण करून, व्हडल्यो सर्टिफिकेटी जोडून नोकरी मेळना म्हूण निराशी जावचें न्हय. शिक्षण करून, व्हडल्यो सर्टिफिकेटी जोडून नोकरी मेळना म्हूण निराशी जावचें न्हय. वायट कॉलराचे नोकरेची आशा करून आंगान जी कला आसा ती ओगडावची न्हय. समाजान आमकां आसतले जायतेच आसतले. गरजेक आदार मागोंक गेल्यार दार धांपतले. समाजांत आमकां हांसतले जायतेच आसतले. गरजेक आदार मागोंक गेल्यार दार धांपतले. मुये पोरी कोश्टी वावर करूंक जाय. कोश्टांचें जेवण ओर्रान जेवंक जाय. तर आयकुप्यांनी, ही जावन आसली आयची कविता वावराडी. तर हांव आवाज community radio, RJ rock Vaz, creative director Bihula Vaz आनी मॅनेजर अली बेग हांकां काळजान थान दिनवासता. तेच परी तुमकां आयकोप्यांक ही कविता तुमी आयकली म्हणून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तेच परी तुमकां बरी सांज आवडयता. तर मेळचें हेच कार्यावळीन कोंकणी उलय लंडन फुलय फुडले पावट. आद्योस.